म्हजो बाप अजून पर्यंत वावर करीत आसा तसो हांव वावर करीत आसां. आयच्या पयल्या वाचपांत सर्वेस्पर देव आपणे विंचून काडलेले परजेक 430 वर्सांनी इजिप्तांतली भायर काडटा ती राती सर्वेस्पर देव सगली रात जागरण करता. ही रात पिणकेचे पिणकेन सर्वेस्पराच्या मानाक सांबाळूंक इस्रायलाच्या पुता धुवांक आदेश दिता. शुभ वर्तमानांत इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत जेजू विशीं केल्ली देवाचे सेवकाची भासावणी भाग्यवंत मातेव उजवाडांत हाडटा. पेडेवंतांक इलाज, दुखेस्तांक बुजवण, अत्याचार आनी पिळापीड सोंसतल्यांक सुटका, एक नवो समाज घडूंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक एक कश्टवतलो सेवक कसो ह्या संवसारांत धाडलो. सोणवारा दिसाक आर जाल्ल्या मनशाक बरो केलो म्हूण फारिझेव जेजूचो घात घेवंक गुडमेल करतात. हें जाणा जावन जेजू त्या वाठारांतलो घोडसरलो आनी आपलो पेकवणेचो वावर करीत रावलो. बरें करूंक सगळे दीस देवान रोजल्यात आनी खंयच्याय दिसा दुसऱ्यांक बरें करूंक देवान आटवारूंक ना. म्हणटच आडकोळ्यांनी लेगून पेडेवंतांक इलाज, दुखेस्तांक बुजवण, अत्याचार आनी पिळापीड सोंसतल्यांक सुटका दिवंक वावरुया. जेजून सगल्यांक बरी केली. आमी बरें करीत रावुया.